आतां सोमारा दिसा आतां एसेंब्ली सेशन आसा आनी हें एसेंब्ली सेशन एक्चुली बरें व्हडलें आशिल्लें पूण तें आतां आमच्या मंत्र्यांनी आनी एम एल ए बाबांनी एका दिसा पर्यंत हाडलां. पूण जायते प्रस्न ह्या एसेंब्लींत डिसकस जावपाक जाय आशिल्ले ते मातशे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव एम एल एक आनी मिनिस्टरांक रिक्वेस्ट करतां की ह्या क्वेश्चनाचेर मातशी भासाभास जावची एसेंब्लींत कित्याक आमचें हें आसा ती लोकशाही आनी लोकशायेन ही भासाभास जावन प्रस्नाचेर उत्तरां मातशीं आयलीं आनी तीं लोकांक कळ्ळीं जाल्यार एकदम बरें जातलें. सो तातूंत भितर कितें आसा जाणा तूं, एक आसा की कितल्या लोकांनी पयलो प्रस्न कितल्या लोकांनी ह्या तुमच्या प्रोजेक्टाक जो मोलें नॅशनल पार्क आनी भगवान महावीर सँच्युरींतल्यान तीन प्रोजेक्ट जे पास केल्यात लॉकडावना टायमार जाल्यार तातूंतल्यान ते प्रोजेक्ट हे जावपाक कितल्या लोकांनी तुमकां परमिशन दिलां गो अहेड वो हें करपाक जाय म्हणून जाल्यार ताचें लिस्ट दिवचें आनी नांवां दिवचीं त्या लोकांचीं. दुसरें, आतां हे जितले गांव आसात जे भगवान नॅशनल भगवान महावीरा कडेन आनी मोलें नॅशनल पार्क जाल्यार ह्या गांवांतल्या लोकांनी ग्राम सभेक जें डिसिजन घेतलां की हे प्रोजेक्ट आमकां जाय म्हणून जाल्यार तें आमकां ग्राम सभा रेजोल्यूशन दिवची. तिसरी गोश्ट, आतां जी रेल्वे लायन आतां तुमी वाडयतले जे वास्कोच्यान आतां थंय वता ती वाडयतले जी मोलें नॅशनल पार्कांतल्यान वता जाल्यार ताजेर त्या लायनीचेर आतां सद्याक कितल्यो ट्रेनी वतात, पॅसेंजर ट्रेनी कितल्यो वतात, गुड्स ट्रेनी कितल्यो वतात आनी दुसरी गोश्ट, आतां फाल्यां वाडयले जाल्यार तुमी कितले एक्सपेक्ट करता की कितल्यो ट्रेनी गुड्स वतल्यो आनी कितल्यो पॅसेंजर वतल्यो आनी ज्यो गुड्स ट्रेन वतल्यो तातूंत भितर कितल्यो ट्रेनी कोळशाच्यो आसतल्यो हें तुमी मातशें लोकांक सांगून दिवपाक जाय कित्याक ते रावल्यात न्ही कित्याक भुरगे हे कॉलेजींतले एम एल एच्या घरा घरांनी गेल्या ते प्रत्येक एम एल ए कडेन गेले आनी तांकां रेप्रेजेंटेशन दिलां. हें कारण तें रेप्रेजेंटेशन दिलां कित्याक ह्या गोंयचो फुडार तांचो न्ही. आमी फाल्यां जाणटे जातले वतले आनी कोण चड आसा ते वतले आनी हे भुरगे फाल्यां येतले व्हडले जातले सो तांच्या हातांत हें दायज आमचें गोंयचें पावपाक जाय. सो हाजें मातशें उत्तर मेळ्ळ्यार एकदम बरें जातलें. म्हाका डिटेल जाय आशिल्ले आमकां लोकांक ते expansion of national 4A करता न्ही आनी तो रस्तो जो गोंयच्यान हांगा वता लोंड्यार वता जाल्यार तो रस्तो आनशी दांडेली टायगर रिजर्वांतल्यान वता तो ताका जॉयन जाता काय तो एकूच प्रोजेक्ट हें जाणा जाय आशिल्लें आमकां. आतां सेक्युरिटी जो प्रोजेक्ट आसा तो आतां डेमेज करतलो न्ही सगळ्यांक. आतां ह्यो तीन प्रोजेक्ट आयले जाल्यार कितलींशींच झाडां कापलीं वतलीं, न्हंय ज्यो येतात न्हंय जाल्यार त्यो पेड्डेर जातल्यो, उदक आमकां मेळपा ना आनी जनावरां हें जातलें मार बसतलो जनावरांक आमकांय ऑक्सिजन कमी मेळटलें आनी खुबशें डिस्ट्रक्शन जातलें. जाल्यार इतलें डिस्ट्रक्शन तर जाता जाल्यार सरकारान हो स्टेप कित्याक घेतला? कित्याक सरकार जो आमी निवडून दिता ताणें आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय न्ही आमकां सांबाळून दवरपाचो आसता जाल्यार तुमी मारून कशे उडयतात? सो हें जाणा जावपाक जाय. सो हें मातशें भासाभास ह्या प्रस्नाचेर करची सोमारा आनी आमकां उत्तरां दिवचें लोकांक आनी आमच्या गोंयच्या युथाक हें मागणी आसा. देव बरें करूं.